प्रणीता की सातु जे माल है अरुण भी माले मर्तोजी माले मर्तोजी माले ही गोष्ट शक्य असा ही गोष्ट करून हाडून आमच्याकडे पावयता खंयची कितकी अडचण असते अडचणीचे बात करून सध्या खबर आहा तुमकां शशी हो निखी हांचें नुकसाण जालां आनी रोखडोच तेका आपयलो कोण तो एअरपोर्ट आसा तो आनी पयले फावट पयलो ज्ञानेश्वर तापता तो त्या शिवोचेर असो धुवून घडाकार रांगार गेलो त्या विचारतालो की बाबा एक कितें चल्ला काय म्हूण तुमचे तुमी एअरपोर्ट जो बांदतात ते आमची न्ही नाशाडी करपाक काय म्हूण अशा रितीन तेजेर ओरडलो पयले फावट पयलो इतलो आवट केलो तेजेर मागीर तो शशी आनी निखील बिटू हे सगळे लागले थंय हांवें म्हणलें पयली तेंकां मदत दी दुसरें तें तुमी पयली प्रोटेक्शन वॉल कित्याक बांदू ना तेज्या खातीर तुमचें कित्याक व्हडलें नुकसाण जालें थंय समज पयलींच कंपाउंड मारलें आमचें कांय जायना तुमी आनी तें पावसान काम चालू दवरतालें सो तेंची बारीक बारीक करून तेंची मिस्टेक तेंकां कळून आयली आनी तेजे वयल्यान पयले आमी जे आवाज केलो तेजे वयल्यान 18 लाख आमी तेंचे कडल्यान घेवले फॉर मदत आनी 18 लाख पयले हांवें अर्जंसी म्हणलें तेंकां डिस्ट्रिब्यूट कर कोणाक तुमकां जें जें नुकसाण जालें तेंकां कांय इनफॉर्मेशन तरी मेळपाक आनी तें मागीर सगळ्यांक तुमकां पयली हप्तो सप्तो तो 18 लाख दी हांवें म्हणलें हेजेर ओगी रावपा ना तूं काम करतलो काय ना सीएमा वचून मेळात म्हटलें सीएमाकय सांगलें की तेंकां कशें करून ते एअरपोर्टाक परत आनी लुकसाण जावचें न्ही जें जालां तें तुमी सगळें रिपेर करा रिकवर करा आनी सगळें बरें करा हें तेंकां आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिली एअरपोर्टाक आनी चीफ मिनिस्टर हांव परत आमी थंय इन्स्पेक्शनाक गेले पळोवपाक आनी चीफ मिनिस्टर म्हटलें इतले भितर तेंचें जावचें ना तेंकां आनी कितें तरी मदत मेळपाक जाय तुज्या फंडांतल्यान कितें तरी मेळपाक जाय तोय आमी प्रयत्न केलो तेणेंय म्हाका दिसता तितलेंच दिल्या न्ही पयशे तेणेंय दिल्या आनी तेंय म्हटलें आज तुमकां आतां तुमचें काही आनी हें फ्लड आयलें तेन्ना आनी काही प्रमाणांत नुकसाण जाल्लें आसा तें आमी कलेक्टराक सगळो रिपोर्ट दिला तोय तुमकां ह्या मतदारसंघान तुमी म्हाका 99 पासून सेवा करपाक दिल्या हांव केन्ना विसरूं शकना पूण हांवें प्रमाणीकपणान काम केलां तुमचे पर्यंत पावयलां तुमकां सांगपाची गरज ना की हो मतदारसंघ कसो आसलोलो तो ह्या मतदारसंघान उदक पावना लायट पावना रस्ते पावना ही परिस्थिती आसलेली तुमी सगळे जाणात 99 आनी तुमी आनी देवानी मागीर सेवा करपाची एक संदी दिली ह्या मतदारसंघान थंय कांयच जावं ना तें करपाची एक म्हाका एक मेळ्ळो चान्स आनी काम करपाचो हें तुमच्या आशिर्वादान आनी देवाच्या मेहरबान हांव हें म्हाजें भाग्य समजतां जें काम ना थंय काम करून दाखोवपाची म्हाज्या कडेन टॅलेंट आहा ही लोकां मुखार म्हाका दाखोवपाची खूब इच्छा आसता कारण हांव म्हणटा तो असो कार्यक्रम जातलो की सकयल्यान वयर आयलो आमी मुन्सिपाल्टींतल्यान हेजेर आयल्या गटरांतल्यान आमी विधानसभेन पावल्या हें काम करत आयलें ह्या मतदारसंघाची बारीकतल्या बारीक काम हांवें पळयलां ह्या मतदारसंघांतल्या हर एक कोपऱ्या भितरल्यान म्हाजें लक्ष आसा हो मतदारसंघ कसो आमी मुखार हाडलो कितली मेहनत घेतली हें तुमी सगळे जाणा आमी ह्या मतदारसंघान पयली उदक ती तयारी आतां आमी केल्ली आहा ही आमी मेहनतीन केल्या अशीच मेळूं ना हेज्या खातीर आमी खूब सॅक्रिफायस केल्ली आहा मेहनत केल्ली आहा बेश्टेच कांय म्हणा 20 वर्सांची मेहनत आहा लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो आज आमच्या लोकांनी दिल्ले आहा खुबशे लोक हांगा बी आहात तेणी हिंच्यो जमनी गेल्ल्यो आहात ते दोळ्यांत तेल घालून पळयता आपलो भुरगो तरी फाल्यां खंय तरी सेफ जातलो वयर सरतलो आनी हो मतदारसंघ एक नंबर 1 मतदारसंघ जातलो आनी तेजे वयल्यान हे एअरपोर्ट बी आज आयले ते बेश्टेच येवं ना आयुश हॉस्पिटल बेश्टेच येवं ना हांकां येदी व्हडली जागा खंयची मेळटाली आज तुमचे स्टेडियम जो येता क्रिकेट स्टेडियम 35,000 सिटींग कॅपेसिटी तो बेश्टोच येवं ना म्हणून आज आमची तयारी आहात ह्यो इंडस्ट्री आमी हाडल्यात आज आमचो भुरगो लागतलो म्हणून हांव केन्नाय म्हणटा हांवें गव्हर्मेंट सर्वंट खूब दिल्यात म्हाजे गव्हर्मेंट सर्वंट जे आहात
कालच हाँ टिकल आमचे स्पोर्ट्सा भितर 270 भुरगे हाँ रेगुलर केले तेजे भितर 170 भुरगे आमचे ह्या मतदारसंघाचे कितलेशे तुमचे पुलीस हाँ गेले टिचरी कितलेशे केल्यो पण बाबू आजगांवकरान जी नोकरी दिल्या ती फुकट दिली हा एकट्यान सांगचे गोंया भितर बाबू आजगांवकरान कोणे पैसे घेऊन नोकरी दिल्या काम आम्ही जे केला तुमचो आमदार किती असा कोणी तकली वयर काढून सांगू शकता बाबू आजगांवकर आमचा आमदार खंयच आम्ही नाव घाण करू ना आम्ही प्रामाणिक काम केला प्रामाणिकपणान लोकांपर्यंत आम्ही सेवा पावली म्हणून एकच स्वप्न माझे उरला कारण नोकरी हांव सगळ्यांक देऊ शकू ना खूप लोक येतात आवय बापूय खूप येतात बाबू आपल्या भुरग्याक कसलं पळय त्याच्या खातीर खंय तरी नोकरी दी कसो दितलो हांव सगळ्यांक नोकरी गव्हर्मेंट खंय जाल्यार पयल्यार एक 5 समज म्हाका मेळ्ळी आला 200 आसतात एप्लिकेशनां खंय खंय 500 आसतात एप्लिकेशनां तेजे भितरले खंयचे 5 दिल्यार बाकीचे लोक म्हाजे आनीक वाचूंक जातात बाबू तांकांच दिली आपल्याक दिना कसो दितलो हांव तुमी म्हाज्या जागेर असल्यार कशें करतले म्हाका सगळ्यांक नोकरी दिल्ली जाय आनी आज म्हाजें स्वप्न पूर्ण जावपाक आयिल्लें आसा जो एअरपोर्ट येता तेजेर 2500 नोकऱ्यो लागतल्यो काही लोकांक आम्ही लायल्यात 2500 नोकऱ्यो आणि त्यो नोकऱ्यो आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक मेळटल्यो हांवें तेका विचारले कशें घालतलो तूं तेणें आमकां सांगला 10वी 12वी ग्रॅज्युएट भुरगो तेका ट्रेनींग कोर्स आसतलो 6 म्हयन्याचो हरेक घरा भितर नळ पावयलो संडास पावयलो ह्या मतदारसंघांत 4000 फॅमिलीक आम्ही 3 रुपयाचो तांदूळ पावयलो असो एक मतदारसंघ हालत तुम्ही दाखयात ना आमचे इतले फॅसिलिटीज उरली ह्या मतदारसंघांत रस्ते नसताना मतदारसंघ आसलेलो रस्ते हाडले ह्या मतदारसंघांत पावर नसलेली लायट आमकां मेळनासलेली टिकी टिकी करून पडती पडती वयताली हें पावर आमी थंयतल्यान हाडलो 24 वरां लायट हाडली ह्या मतदारसंघांत काही लोक म्हणटाले म्हाका बाबू आमच्या भुरग्या खातीर कितें करता इंडस्ट्री केन्ना हाडटा केन्ना हें सांगप सांगताले 2007 म्हाका 2012 चालू जाली आमी नोकऱ्यो खूब दिल्यो आमी ह्या मतदारसंघान LDC दिले पुलीस दिले लायनमॅन दिले स्पोर्ट्सान घातले ड्रायव्हर घातले तलाटी घातले मामलेदार पूण सगळ्यांक नोकरी आमी दिवूं शकू ना गोंयांत पण काही लोकांक नोकरी दिल्यो आनी त्यो फुकट नोकरी आमी दिल्ल्यो आहात पण मतदारसंघान विकास हो पावूं नासलेलो मतदारसंघान फॅसिलिटीज ह्यो सगळी कडेन पावपाक जाय आसल्यो त्यो पावूं नासलेल्यो पण लोकांची इच्छा आसलेली बाबून इंडस्ट्री घालची भुरग्यांक नोकरी दिवची अशी बाबूवर प्रेशर आसलो केन्ना हो 2002 पासून चालू आसलेलो पण हांव इंडस्ट्री हाडूं शकतालो तेन्ना आरे जेन्ना हांव म्हाज्या घरानच उदक दिना म्हाज्या घरान लायट पावयना म्हाज्या घरान रस्ते पावयना थंय हांव इंडस्ट्री हाडून तेका कितें करून दितलो फॅसिलिटी कशी दितलो फॅसिलिटी लोकांची हौस हांवें म्हणलें पयलीं म्हाजें घर सुदारतलो हांव म्हाज्या घरान ह्यो सगळ्यो गोश्टी पावपाक जाय लायट नळ उदक रस्ते फुटपाथ म्हाज्या मतदारसंघान बस येय नासलेली रस्ते खराब म्हणून आज कितल्योश्यो बसी कितल्योश्यो कदंबा बसी गेल्ल्यो हे म्हाजो मतदारसंघान हेज्या खातीर आमी मेहनत घेतल्या हेज्या खातीर एकवट आमचो सारको रावलो हेज्या खातीर हर एक महिला जाणटेली येवन म्हाका सांगताली बाबू हें कर काम आपल्या घरान हातून पायपलायन पावना उदक पावना तिजे आयल्या प्रती दुसऱ्याक पयली दी तेंय सांगताली हर एक मनीस आपआपली येवन आपलो असो मनीस म्हणून म्हाजे कडेन काम करून घेता आज म्हाजो मतदारसंघ 1 जाल्लो हर एक कडेन डॅव्हलपमेंट विकास पावल्लो आहा आनी हर एक गोश्टी भितर कोणाकय त्रास जायत असले फ्लड आयले ह्या सायक्लोन आले आमी पयली दिसता जेन्ना आमचे शेतकरी भाव एका वादळग्रस्त जाल्लेल्यान आमी CM रिलीफ फंड ह्या माध्यमांसून तुमकां एक मदतीचो हात म्हणून आमी आयज फुडें येयलेले आसा आनी जे शेतकरी आमी म्हणटात जे आमचे पोट भरतात आमचे अन्नदाता आहात तांकां मोठे कार्य आमी घडोवन हाडलेले आहा आमच्या बापूय
समस्यांसून कसे बाहेर काढावे तो प्रयत्न करून तुमका एक मदतीचो हात 2017 सालान आम्ही हो जो सगळो राटाळो सुरू केलेलो इलेक्शनाचे आज जवळजवळ 4.5 वर्षां आमका झालेली आसा. आणि या 4.5 वर्षाच्या दरम्यान आम्ही बाबू आजगावकरां वांगडा काम करत असताना खुबशे गोष्टी त्यांचे कडेन शिकले आणि ह्या व्यक्तींका ह्या नेत्यांका आम्ही ओळखून पावलेली आसा. खरें म्हटलें जाल्यार हो एक मतदार संघ हो तेंच्या खातीर एक मतदार संघ न्हय तर एक आमी एक परिवार कसो आनी ह्या परिवाराचो एक हो ज्येश्ठ म्हणून ते आमच्या खातीर सदांच वावरत आसता. सदांच आमी तेंचे तळमळपणां पळयत आसतात की आपूण ह्या सामान्य मनशां खातीर कसो तरी पावतलो ह्या विचारांनी ते सदांच ग्रस्त आसतात. खूब वायट दिसता तेंकाय बी जेन्ना तुमच्या पर्यंत ते पावूंक शकना आणि कसले तरी मदतीचो हात आपूण सदांच करतलो ह्या विचारांनी सुद्दा ते आसतात. आमी पळयतात की आयज खुबशे लोक आमकां येवन मेळटात किंवां आमचे जे मनस्थिती हा किंवां आमचें मन हा जे बाबू आजगांवकरांच्या फाटल्यान आमी सदोदीत उबे आसात हे पळोवन खंय तरी तेंकां खटकता. आणि तेंकां आज आमी फुडें सांगपाची गरज हा की ह्या अशा व्यक्तीन जे 1999 सालीनसून हो जो प्रयास जो सुरू केल्लो आसा जो पेडणे मतदार संघान हो बाबू आजगांवकरांचो मतदार संघ आहा आणि ही तुम्ही सगळे सदस्य हे बाबू आजगांवकरांचे आहा. आम्ही खंय तरी आमीच खंय तरी कमी पडटात तेंकां त्या व्यक्तींका सांगूंक की हे जे बाबू आजगांवकर जे आहा ते खंबीरपणे आमच्या वांगडा आसा. आज खुबशे पार्टी तयार झालेले आहा वेगवेगळे आणि खुबशे आतां एकीकडे येवपाचे आहा बाबू आजगांवकराक उडोवपाक. पण तुमकां दिसना की बाबू आजगांवकरा फाटल्यान आमी सगळींच जाणां आसात आणि आमीच एक ताकद जावन तेंच्या फाटल्यान उबी रावपाची गरज आहा म्हणून. कारण जे तब्बल 20 वर्सांचो जो तेंचो प्रवास जो आहा आमच्या फाटल्यान रावून आमकां खंयच्यान खंय मेरेन पावयला अशा व्यक्तींच्या फाटल्यान आज खरी ताकद आमी लावपाची गरज आहा असं तुमकांय बी दिसता आसतलें. आज इलेक्शनांक सगळे जाण येतले आणि सगळे एक रावतले. पण हांव तुमकां ह्या माध्यमांसून एकूच सांगूंक सोदतां की हे जे सगळे कितें म्हणटात ते चिखल जो जाल्लेलो आहा खंयच्या खंयच्या पार्टींसून ह्या चिखलांसून हांगासर पेडण्या मतदारसंघान कमळच फुलोवन येतले हे हांव आज तुमकां ह्या माध्यमांसून सांगूंक सोदतां. कारण कमळ हे चिखलानूच फुलता आनी हो कितलोय चिखल जालो तरी आमकां कांय फरक पडचो ना. इतले मात्र आमी एक मनान तीव्र अशी इच्छा दवरपाची आज गरज आसा. बाबू आजगांवकरान जाता तितले डेवलॉपमेंट केलेलेच आसा. त्या शिवाय प्रत्येक मनशांच्या फाटल्यान ते तेंच्या परिस्थितीनुसार तेंच्या फाटल्यान उबे रावलेले आहा हे खंय तरी आमकां जाणीव वाचपाची आज गरज आसा. तेंच्यांनी पूर्व केल्लेली जी कामां आसतली भरपूरशी कारण तेन्ना आमी इतले सरा वांगडा नासलेली. पण खरें अशा व्यक्ती वांगडा काम करून करून हांवूय बी शिकले की आमचे जे पिळण्याचे जे लोक आहा तेंकां खरी कसली गरज आसा ते आमकां आयज कळून येयलेले आसा. आज सर खंय तरी नोकऱ्यांक कमी पडत आसत पण जेन्ना ते सदांच आमकां विचारीत आसता की आपूण खंय कमी पडलो तेन्ना खूब वायट दिसता तेंच्या तोंडांसून अशें वाक्य आयकपाक. कारण खरेंच ते मनान आपल्या दवरून आसा की ह्या व्यक्तींक खातीर ह्या मनशांक खातीर आपूण आनी कितें करूंक शकतलो आनी कितें करपाची म्हाजी जी ताकद आहा प्रयत्न आहा ती कशी फुडें व्हरूंक पावतलो हेतून मात्र ते सदांच ग्रस्त जाल्लेले आसा. म्हाका हालीं तेंच्या उलोवण्यांसून एक अनुभव येता आणि ते सांगूंक सोदता की तुम्ही कसलीच चिंता करची गरज ना की आपूण सदैव आसतलो. फाटल्या 5 वर्सां जेन्ना ते नसलेले तेन्ना त्याच नेटान त्याच जोमान परत एकदा पेडण्या मतदारसंघांच्या लोकांनी परत एकदा तेंकां निवडून हाडलेले आसा आणि हेच आमी दाखोवपाचे. आज परत एकदा तो वेळ येयलेलो आसा आणि हांव तुमच्या सगळ्या वतीन हांव बाबू आजगांवकराक सांगता की जे कांय लोक तुमच्या कानार थोडे गोष्टी जे घालता आसता ते तुम्ही निराश जावपाची गरज ना. कारण आमी ज्या त्या मेरेन जे आसा 1999 साली बाबू आजगांवकरांचे जे नाव लागलेले आहा ते शेवट मेरेन पेडण्या मतदार संघ हे बाबू आजगांवकरांचेच आसतले हे हांव आज हांगासर सगळ्यांक सांगूंक शकता. आमी रोखडे मार्गार लायतले. आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आयज बाबू हांगासर 20 वर्सां हांगासर राज्य हांगासर आमच्या मदीं राजकीय प्रवास करताना आमच्या मदीं निवडून आमचो मंत्री आसा आमदार आसा आनी आमच्या आपली सेवाय दिता. आयज आतां परत फुडल्या 6 महिन्यांनी निवडणूक लागपाचे आसा. तुमकां खबर आसतली निवडणूक म्हटल्यार सगळ्यांक दिसता की आपूण हांगासर आमदार मंत्री जावचो ताका आमचो कांयच आक्षेप ना. कित्याक शेवटी भारत देश आसा हो लोकशाही देश आसा हांगासर प्रत्येकाक स्वतंत्र आसा. पण तुम्ही मुद्दाम विचार करून पळयात हे जे कोण आतां येवंक सोदता ते
मनशांनी बाबा ह्याच्या पयली हांच्यानी कितें केल्लें आपल्या खातीर असो एक तर तुमी सांगचें की बाबा ह्या मनशान आमच्या ह्या पेडण्या भागांत वा खंयच्याय आमच्या एका गांवांत ह्या तरेचीं कामां केल्लेलीं मागीर ती राजकीय आसूं नोकरेची आसूं सामाजीक आसूं आमची क्रिडा आसूं संस्कृत कसली आसूं मुद्दाम पळय हे आनी आमी जे लोक बाबोणा काम करता ते बाबू आमकां आमचो आमदार आसला तेजी कोण पळय तो जेन्ना हांगासर नाचलो सुद्दां गेल्या फाटल्या 5 वर्सां तेज्या तेन्ना सुद्दां तेजी कामां चालू आसलेलीं लोकां मदीं वचप लोकांक मरत तें चालू आसलेलें अशा तरेचो आमचे कडेन आमदार आसा जो लोकांची गरज लक्षांत घेवन संपूर्ण आपल्या पूर्ण कारकिर्दी लोकां मदीं आसा आतां थोडेशे लोक आतां येतले निवडणुके पुरती तुमकां व्हडली व्हडली आश्वासन हें सांगता खटीपणां सांगतले की तुका आमी हें करता आमी तें करता पूण मग तुमी विचार करूंक पळयात आयज पर्यंत हेंच्या लोकांनी किंवां हेच्या पक्षाच्या लोकांनी कसलें काम केलें जें आमच्या लोकां मदीं आतां आसा खंयचें कडेन काम दाखोवचें काम दाखोवचें मागीर तें काँग्रेस आसूं MGA आसूं किंवां आनी इतर पक्ष आसूं अशा तरेचे लोक जे आसा हे लोक फक्त आमच्या लोकांची दिशाभूल करपाक येता फक्त आमकां फटींग सांगपाक आनी खोटी आश्वासन दिवन फक्त आपलो फायदो करपाचो प्रयत्न करता म्हणून तुमकां हांव सांगता मुद्दामून कित्याक आमी जेन्ना हे वावरता आमी सगळ्यांक पळयलां की कशे तरेन आमचो हांगासरलो आमदार स्थानीक किंवां आमचो जो पक्ष आसा भारतीय जनता पक्ष हेचें सरकारय आसा कशा तरेन पक्षाची पक्ष आपली बांदणी करता आसतना लोकांचें हीत कशें चित्ता की खंयच्या आपल्या समाजाचो प्रत्येक स्तरांतलो मागीर ती महिला आसूं युवक युवती आसूं आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसूं वा आमच्या विधवा कुटुंबाची भयणी आसूं वा कोण अपंग आसूं प्रत्येक विविध स्तराचेर विविध तरेच्या लोकांक लागून आमचो सरकार काम करता आनी तेंच्या जिवनांत कसो उजवड येवचो वा तेंच्या जिवनांत तेंकां आनंद मेळचो ह्या प्रयत्नान काम करता आनी त्या अनुशंगान प्रत्येक गोश्टीचो प्लॅनिंग करता आनी त्या प्रमाणे आपली योजना तयार करता लोकां मदीं पावयता तेंकां सगळ्यांक खबर आसतली आयज जे योजना आमचे कडेन आसा जे महिलांक लागून आसतले ज्येश्ठ आसतले युवक आसतले युवती आसतले रोजगाराक आसतले वा सेल्फ हेल्प ग्रूप आसतले ह्या प्रत्येक स्तराचेर आमचो सरकार जो आसा आमचो आमदार मंत्री जो आसा हेचेर विचार करून